घेऊन सच्चे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Matthew chapter 8 verse 26. जेजू तांकां म्हणालो तुमी इतले बिजोड कित्याक कितलो उणो भावार्थ तुमचो. आनी उठोन वाऱ्याक आनी ल्हारांक ताणें फर्मायले आनी सक्कड शांत जाले. सक्कड शांत जाले. म्हज्या मगाच्यान आपुरबायेची एक उतार ह्या सकाळीच्या वेळा आमी आयकून आसा. ह्या उतराचेर आयज शुक्राच्या दिसा आमी पातयणी दवरया. पळय म्हज्या मगाच्यान एकच उतरान वारे आनी वदाळ शांत जाले. एक उतार जिवी दिवचे उतार वाऱ्याक आनी वदाळाक शांत करचे उतार जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरले. आज म्हणटागी उतार पळय मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 23. उपरांत जेजू दोनी चडलो ताजे शिशी ताजे सांगाता गेले. वर्स 24 आमी वाचचे ह्या वेळार अशें आसता सरोवरांत एकपणाचे एक व्हड वादळ उठले. दोनी वयर सयत ल्हारां मारूंक लागली पूण जेजू न्हीद काडटलो. वर्स 25 तवळ ताजे शीस ताजे सरशीन वचून ताका जागोवन म्हणाले. ताजे शीस ताच्या सरशीन वचून ताका जागोवन म्हणाले की पळय वाचचे आमी सोम्या आमकां बचाव कर. सोम्या आमकां बचाव कर. आमी बुडटाव. आमी बुडटाव. म्हज्या मगाच्यान ल्हारां दोनीच्या वयर आयली. उदक दोनीच्या वयर आयली. बुडच्या परिस्थितीच्या वेळार ती जेजू गेली आनी जागोवंक लागली आनी म्हणाली सोम्या आमी बुडटाव. पळय म्हज्या आपुरबायचे एक घडी जेजू न्हिदला त्या दोनीर. जेजू तांच्या सांगाता आसा जाल्यार ह्या शिसांनी कितल्या बडी जेजू गेले हसरे सगळे पळयला जांफरो. हर एक घडी जेजू गेले हसरे पळयला जाल्यार तांची भिरांत कावजणी कांगाल जावन ते म्हणटा सोम्या आमी बुडटाव. आज ल्हारांच्या जैत वेल्ल्या वादळाच्या जैत वेल्ल्या ते जेजू लागीं वचून ती म्हणटात की सोम्या आमी बुडटाव. म्हज्या मोगाच्यान आज आमच्या जिवितांत जिवंत जेजूक आमी अनुभव करीची. जिवीत दितल्या जीवदा तर आमी अनुभव करूंक जाय. आज ल्हारांचेर वादळाचे जैत वेल्ल्या सोम्या लागीं आमी एक जावन रावूंक जाय. ताका जेजू आपुरबायन तांकां म्हणटा जेजून म्हणालो
तुम्ही इतले बिजूड कित्याक कितलो उणो भावार्थ तुमचो आनी उठोन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायलें आनी सक्कळ शांत जालें. जांफरो जेजूक न्हीद पडूंक नासली. जेजू श्रीफ त्या सुवातेर रश्ट नासलो जांफरो. जेजू कळीत आसलें उदक वयर येते आसा, वदाळ झरान मारता. त्या खातीर जेजू म्हणटा कितलो बिजूड तुमचो भावार्थ, कितलो उणो तुमचो भावार्थ. आनी लारांक आनी उदकाक ताणें ते पळय म्हणजे वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायलें आनी सक्कड शांत जालें, सक्कड शांत जालें. साम चॅप्टर 130 वर्स 1 and 2 म्हणटा की गुंडायेंता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक कान दी. हर एक दिसा आमच्या घरांत आमच्या सांगात आसल्या ते जेजू लागीं आमी उलोवंक जाय. आज जांफरो कश्टाची मोडां, इराराय, बेजाराय आमच्या दिसान दीस आमच्या जिवितांत जैत वर्ते आसा. जांफरो हर एक दिसा जेजूक सांगा, सोम्या तूं म्हज्या सांगात आसाय, तूं म्हज्या सांगात आसाय. ही लरां ह्या वदाळ ह्या उतरान तुजें शांत जाता जाल्यार म्हज्या जिवितांनी पिडा, कश्ट, अनवरां, दूख, इराराय तुज्या एकच उतरांत ती नापयस जातली. हांव विस्वासता सोम्या तुका, हांव विस्वासता. दोनी हात आमचे उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया वेळा आनी माग्या वेळा स्वामीचे दैवी सकत आमचे देवनाचे खातीर पवित्र आत्म्याची भरती ह्या शुक्राचे दिसा मागून घेवया. आमची काळीज मौन जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पित करया. स्वामीची सकत आमी जण अनुभव कर सांगता म्हणया वेळार हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या ये. म्हजे वय तूं देवन ये पवित्र आत्म्या. देणी लाभोंक आज तूं ये म्हज्या जिवितांत. म्हजे वय देवन ये पवित्र आत्म्या. देणी लाभोंक तूं ये पवित्र आत्म्या. म्हजे वय देवन ये पवित्र आत्म्या. आयचे दिसा मागोंक म्हाका शिकय. अस्कत केन्ना सुटकला पळय दुबाव, कावचणी, भिरांत, इराराय अस्कत काय म्हजेतान पयस कर सोम्या. देणी लाभोंक तो ये, हे पवित्र आत्म्या. हे पवित्र आत्म्या ये, ये पवित्र आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत. म्हजें जिवीत नंदन कर, परिवर्तन कर म्हजें जिवीत. हालेलुया, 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 हालेलुया. हे सकाळचे सोमी आमी स्तुती करया, वाकणया, दिनवास आनी म्हणया हालेलुया, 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 हालेलुया. पवित्र तुझ्या सत्य नमका बोल, तुझ्या ध्याना नमका बोल, तुझ्या फळा नमका बोल. सगळं बंद करी नम सुटकला बाई, अस्कत गम सुटकला बाई. सर्गीच्या ग्रेस का नमका बोल. आशीर्वादित कर पवित्र आत्म्या. ये पवित्र आत्म्या देवने, देवने, देवने आमच्या जिवितांत. सर्गीच्या सत्य नमका भर पवित्र आत्म्या. हालेलुया. तुझ्या ध्याना नमका बोल, तुझ्या सत्य नमका बोल. आजकालची कावचिणी भिरांत आसला सोम्याच्या समर्पित कर तुझे जिवीत. तुझी अस्कत अडकड तुका सोडणं सुद्याचे दिसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. महिमा तुका वाकड तुका स्तुती तुका हकळप तुका जेजू. तुराय सराय काकुळदार देव, महिमेव देव, पदवेदार नवसाय. आमचा आसरो, आमचा सोमी, आमचा सर्वंत, आमचा जीवदाता नवसाय. तुका हरका, तुका वाकडटा, तुका दिनवासता, तुका स्तुती करता जेजू. आराधना तुका, आराधना तुका, आराधना तुका, आराधना तुका. महिमा तुका, स्तुती तुका, हकळप तुका जेजू, पदवी तुका जेजू. महिमा तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगजचेनो ह्या सकाळच्या वेळा आमची जिवीत जेजूक समर्पण दिला. प्रत्येक हांगाचे लाईव्ह टेस्टमनी शिरसी दिली. टेस्टमनी आमी आयकुया आनी जेजू अर्घा दिवया. दोनूय टेस्टमनी द्वारे जेजू आमच्या जिवितान
मूर्ती अद्भुत अचप करतलो त्या सुमी अर्घ दिव्या वाकाणी आणि दिनवासिया. हांव लुसी रामनगरच्यान उलयला. हांव 5 वर्सांनी मला जावे कडेन ती म्हजे कडेन उलयनासलेली. कितकी मिसअंडरस्टँड जावन सोडलेलें. कितली वर्सान म्हाका असलें ती कित्याक म्हाका अशें उलयना जालां म्हणून. पर हांव रिट्रीट केलेली. मला बहिणी सांगलें तुका जाव येयला म्हणून. म्हाका कितली खुशी जाली तर ते वचून घेवन ते कडेन उलोवचे सारकें दिसलें. हांवें उलोवन जावन भायर येयलें मला जावच मरे मुखार येवन सोडलें. मरे तेन म्हाका प्रेयर्स ऑफ लॉर्ड म्हण सांगलें आनी ती म्हाजे कडेन आतां उलोवलेला. हांव इतले खुशेन आसा न्ही. देवाक हांव अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिसस. प्रेज द जिसस. हांव मँगलोर तावन उलयतां. हांव म्हजी मम्मीची साक्स दिवंक आशयतां. म्हजी मम्मी एक डायलिसीस पेशंट देखून तिची हेल्थ मस्ट अपसेट जावनूच आसता. लास्ट विकान तिका ब्रेथलेसनेस स्टार्ट जाल्लें आनी कठीण कोंकली सूट जावन तिची हेल्थ बिगडली. तवळ तिका तकली गुंची आसले देखून आमी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले. साम 41:3, जेरेमाया 33:6. हे वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनूच आसल्या. आतां म्हज्या मम्मीची हेल्थ मस्त बरी जाल्या देखून हांव ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिसस. प्रेज द लॉर्ड. 5 बसून या सकाळच्या वेळा जण एकले विश्वासान उसाऱ्याने म्हणया. जेनेसिस चॅप्टर 28 वर्स 15. पळय हांव तुजे संगत आसा. खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो. आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 16. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळमेचेर बरयलां. तुजी वणटी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. Deuteronomy chapter 3 verse 22. तांकां भियो नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव तुमच्या पासून झुजतलो. Psalm chapter 115 verse 13. सर्वेस्पर भियेंतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो. ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 146 verse 7. दत्त भक्तल्यांक तो नीत करून दिता. भुकेल्यांक जेवंक दिता. कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता. परत हांगाचे 2 टेस्टिमनी आयकुया. तेजेजूक आज आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव जोविता. आज हांव म्हज्या पापा विशयान एक साक्स दिवंक आशयतां. पयल्यान पयलें धन्य देवाक हांव अर्घ दितां सर उपकारा खातीर. म्हज्या पापाक साबार 30 वर्सां जावन दोळ्याच्या दिश्टीचे प्रॉब्लेम आसले आनी एका दोळ्याची दिश्ट कंप्लीट जावन वचून आसली आनी एका दोळ्यान जस्ट 5% दिश्ट आसली आनी आमकां ऑपरेशन करूंक मस्त बेळ दिसतालें आनी धैर्य पावनातलें. देखून आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ऑपरेशन करूंक मुखार सरले हांव. आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी सदांच तें रिपीट करतले हांव. म्हज्या पापाचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें आनी सक्सेसफूल जालें आनी पापाक गेल्ली दिश्ट फाटी मेळ्ळी आनी आतां आजच्या एका दोळ्यांत पापाक क्लियर जावन पळोवंक जाता आनी आतां स्पेक्स यूज करिनासतना पापा पळयते आसा. 30 वर्सां जावन यूज करनासलो स्पेक्स आतां काडून उडयला. काल्याक म्हळ्यार देवान व्हडलें आजाप केला. देवान केल्ल्या ह्या उपकाराक आमी सर आभारी जावन आसा आनी देवाक आमी काळजां जावन अर्घ दिता. आमकां मागणें दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी आमचे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी सर टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. Praise the Lord. Hallelujah. I'm from Mangalore. I would like to give the testimony of me and my sister. We were going to write our board exams and we had no interest towards our studies. So my mom told me to send a petition to Brother Prakash and I sent it and he gave me the word of God, Wisdom chapter 7 verse 7 and Philippians chapter 4 verse 13. And we repeated it and we both have secured a good result. Thank you Brother Prakash and team for praying. Thank you Jesus, praise you Jesus, love you Jesus. Hallelujah. सकाळच्या वेळार मोठ्या रितीन देवाची उतरां आमी नियाळ करता आसतना Psalm chapter 145 verse 19 आमकां म्हणटा की आपणा भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता तांची बोब ऐकता आनी तांकां निवारता. म्हज्या मोगाचें न्हू
सुजानाचे जिवीत एगडे पळय आमी आमकां सुजाना जिविता विशयांत अपूर्वायन देवाचें तर म्हणटा की ह्या स्वातेर डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 1 पळया अपूर्वायेची एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार ह्या दिसा ह्या वेळार दवरता ब्रदर म्हाका सांगूंक जायना तुवेंच सांगिचें म्हणली टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक सोमाराच्या दिसा घडयली एक गजाल अशी आसली की एक बहीण विजा नासतना एका सुवातेर काम करनासले आनी इका फाटल्या हप्त्यांत एक भिरांत आसली कित्याक म्हणल्यार खंय म्हाका इमिग्रेशन धरलें वय जाल्यार म्हाका डिपोर्ट करताली कित्याक आनी ह्या गांवांत म्हाका रावूंक जायना म्हजेर विजा ना ऑलरेडी अवधी मुक्त जाला जाल्यार कळीत आसा तेका इल्लीगल जाल्यार थोडे समस्या आसले थोडे कश्ट आसले त्या कश्टा खातीर ह्या गांवांत तिका रावचें पडलें आनी ती हर एक दिसा फाटल्या एका वर्सांत आमच्या मागण्या आयकून आसा आनी जायते देवाची उतरां तिणें बरोवन दवरला जायते देवाची उतरांची ती प्रॅक्टीस जिबेर येता देवाची उतरां तिची कितली वर्ड ऑफ गॉड रिपिटेशनाची वर्ड ऑफ गॉड तिका रिपीट करना आसा कामां वेताना ती म्हणटा की फाटल्या 7 म्हयन्यांत हांव हर एक रिती शांत जाला मात्र न्हय कामां तें देवाचें उतर आयकोनचें आनी उसारचें ब्रदर हांवें अशें केलां की हांवें सगळें वर्ड ऑफ गॉड तुवें दिल्लें बरें करून बरयलां मात्र न्हय गे आनी हांवें उसान रेकॉर्ड करून दवरला आनी कामाच्या वेळार तें रेकॉर्ड करून आयकोवचें हांवें सगळें प्रॉमीस कितले सुमार तिणें पाठ करून दवरन कामाच्या वेळार तेच वर्ड ऑफ गॉड परतून आयकोवचें त्या खातीर ती कितले वर्ड ऑफ गॉड तिका बाहेट आसा म्हज्या मोगाचें न्हू सोमाराच्या दिसा अशें घडलें की ती कामाक वता आसतना बसरता देंवता आसतनाच इमिग्रेशन तिच्या मुखार कितेंच करूंक जावना एक गांवचेनी एक भिरांत तिका एक क्षणाक दिसली जाल्यार तिणें एक उतार म्हणलें जकारिया चॅप्टर 2 वर्स 9 भोव अपूर्वायन उतार त्या स्वाते कित्याक म्हळ्यार हे उतार ते जिबेर हर एक टायम म्हणटाले ते पळय वाची आमी हांवूच जातलो तुज्या भोवती एक उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर हांवूच जातलो तुज्या भोवती उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर मुखार आनी ताचे मध्ये आसतली म्हजी महिमा हिणें सडनली ते वर्ड्स यूज करता आसतना सगळे भिरांत गांवचेनी ती गेली आनी इमिग्रेशन पासपोर्ट विचार दिलो तिका तिणें ताका दिलो आनी ते कॉन्फिडन्स आसता की देव म्हज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन रावता देव म्हज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन रावता मात्र न्हय ताची महिमा म्हजे भितर म्हज्या मदें आसतली त्या खातीर ह्या कश्टांत हांव देव म्हाका निवारतलो आनी तिणें देवाक उलो मारलें देवा म्हज्या पक्षान तूं राव रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 जर देव तुज्या पक्षान आसा तर कोण तुज्या विरोध रावंक शकता तिणें एकच म्हणत सौम्य तूं म्हज्या पक्षाक रावायच्या दिसा तूं म्हज्या पक्षाक राव म्हज्या मोगाचें न्हू इमिग्रेशन पासपोर्ट पळयलो हातान घेतलो ह्या भयणीक पळयलें आनी म्हणलें तूं कितें करनासाय ती सडनली म्हण म्हजे कडेन विजा ना हांव इल्लीगल आसा कित्याक म्हाका थोडे समस्या आसा म्हाका कश्ट आसा हे म्हजे कश्ट हांव सांगिना खंयचे कश्ट कितें म्हूण हें सगळें इमिग्रेशन एक्सप्लेन केलें हांव इल्लीगल आसा आय एम रॉंग देवाच्या मुखार हांव रॉंग आसा जाल्यार इतलेंच हांव म्हज्या देवाले मागून आसा की म्हाका थोडे दीस जाय हे म्हजे समस्या परिहार जाता तिणें इमिग्रेशन सगळें सांगलें प्रॉब्लम्स म्हणजे म्हाका हांगा उक्तें करूं नाका आनी सांगलें की थोडे दीस म्हाका जाय ते हांवें देवा लागीं कुमोक मागतें आसा देवा म्हाका राख म्हणून इमिग्रेशन ते कांय जाण एका म्हज्या तोंडा पळयलें तुजो पासपोर्ट ती हातान दिलें आनी म्हणाल वच बट तुज्या समस्या मुक्त जाला तक्षण तूं हांगाथान वच कित्याक म्हळ्यार कळटा तुज्या मुखा म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमच्या ताळ्याक कान दितलो देव आमच्या सांगात आसा ती म्हणटा गे ब्रदर देवान म्हाका निवारले म्हज्या देवान म्हजे मागणे आयकले म्हजो देव एक उज्याच्या पागोरा बरी म्हज्या भोंवतणी रावलो सुजानाचे जिबीत पळय घडी बरं सुजाना देव भक्ती नासली ही भयण फाटल्या एका वर्सांत हर एक घडी देवाच्या सांगात रावली वायटाक तिणें पाठ केले
ती म्हणटा की एका वर्सा पयलीं हांव कशें आसली एका वर्सा मागीर हांव कशें आसा ब्रदर. म्हणजे इतले रेकॉर्ड आसा की बायबल वर्साचे हांवें घरा येवन बरोवन दवरून मागीर रेकॉर्ड करचें. हांवें सांगून रेकॉर्ड करचें. कामां तें कानां घालून आयकुचें आनी तोंडान म्हणचें. ब्रदर देवाच्या उतरान स्वयं देव जॉन 1:14 पळय. जॉन चॅप्टर 1:14 तर स्वयं देवच येवन म्हाका राखले आनी म्हाका सांबाळले. वाचचें कडेन बरं. आनी शब्द मनीस जालो. शब्द मनीस जालो. तसो मनीस जालो शब्द तोंडान उसारले तेणें वाऱ्याक आनी वदळ शांत तक्षण शांत जालें. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज बायबल कितें म्हण आमी समजलां. आमच्या हर एक कश्टाक हर एक समस्येक तो आन्सर आसा. ही बहीण म्हणटाय म्हाका हांव हर एक फावटी मिसांव येता ब्रदर. म्हयने फुडें सुखान आसतना खूब सार जाता. म्हाका हांव हर एक दिसा पवित्रपणे जिवंक त्या सोम्याचो आदार मागता. ह्या बायबलांत आज आमकां शिकयता पवित्रपणे जिवंक. बायबल आमकां शिकयता देवाच्या मोगांत एक जावन रावूंक. बायबल आमकां शिकयता सासरी जिवी जोड घेवंक. बायबल आमकां शिकयता हर एका वायटांत सुटका जोड घेवंक. आमची जिवीत कितें जाय ती वळी ह्या बायबलांत आसा. म्हजी जिवीत कशें चलूं त्या भयणीन तेच म्हणलें. जकारिया 2:9 Psalm 130 verse 1 and 2 आनी प्रत्येक Psalm 121 verse 8 थोडी वर्ड ऑफ गॉड क्लेम केले तिणें. बट इमिग्रेशन पासपोर्ट चेक करूं ना. हेजे तोंडा पळयता आसा आनी म्हणटा कितें म्हणटाय कितें जालें. सडनली तिणें म्हणलें जॉन चॅप्टर 16 verse 13 साताचो पवित्र तुमचेर आयिल्ल्या वेळा तो संपूर्ण तुमकां शिकयतालो. तुजी भिरांत कावची नापयस करतालो. सडनली म्हणा लागली की भियान आसतना हिका पूर्ण होप आसलो. देव म्हज्या सांगात आसा. Romans 8:31 म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक देवाची तर पळया वासास हे समस्येत देवान तिका सुटकारा पयले. सुजानाची जिवितांत इतलेंच म्हणटा पळया. सुजाना डॅनियल चॅप्टर 13 verse 1 इकडे वाचचे आमी. डॅनियल चॅप्टर 13 verse 1. बाबिलोनात जोवाकीम नावाचो एक मनीस असलो. तो हिल्कियाचे दुवे सुजाना लागीं लग्न जाल्लो. ती बहु सुंदर असली आनी देवबिरांतीन ती सुजाना चलोन आसली. सुंदर असली आनी देवबिरांतीन ती चलोन असली. म्हळ्यार हर एक पातकात ती विंगड जावन आसली. तिचो बापाय आनी तिची आवय भक्तिवंत मनशां. तिची आवय आनी बापाय भक्तिवंत जावन आसली. दुई भक्तिवंत जावन आसले. आनी ताणी आपले धुवेक मोइशेच्या धर्मशास्त्रांत शिकोवन दिवन वाडयले. धर्मशास्त्रा प्रमाणे शिकोवन दिवन वाडयले. जोवाकीम भोव ग्रेस्त असलो. ताच्या घरा लागीं एक मळो असलो. जुदेव तांगेर येवन वचून आसले. भोव ग्रेस्त असलो. सगळे हेल्प करतालो आदार दितालो. एक मळो असलो. जुदेव त्यांच्या घरा येवन वचून आसले. कित्याक लोक हेर सगळ्या प्रास चड ताका मानान लेखतले. सगळ्या प्रास लोक ताका मानान लेखतले मर्यादीन लेखतलो. त्या वर्सा लोकां म्हळ्यार सुजान की तेंगे वर्तो मान आसलो. त्या वर्सा लोकांमधल्या दोघा मालगड्यांक मुन्सबीदार नेमले. असल्या मनशा विशीं सर्वेस्परान म्हळें नश्टेपण बाबिलोनांतले भायर सरले. मुन्सबीदारान आसले ते मालगड्या उदेशी आपण लोकांचे फुडारी म्हूण दाखयतल्या मनशा उदेशी. हे मनीस जोवाकीमाच्या घरा सुद्दां आसतले आनी कसलोय दावो आसतली सगळी तांचे मुखार येतली. दनपाराच्या वेळार सगळो लोक भायर सरून गेल्या उपरांत सुजान्ना आपल्या पतीच्या मळ्यांत भोवूंक वेतली. ती दिसपरती येवन भोंवडी मारतना ती दोग मालगडे तिका पळयतले. दोन मालगडे तिका पळयतले आनी कामुकाली ते लासले. कामुकपणान ते लासले. आनी प्रत्येक तरी ह्या स्त्रीक सुजान्नाच्या सांगता की संबोक्रीचे ताका बगले वायट ताणी आदारले. म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना सुजान्ना मळ्यांत रिक्त आसतना हे दोनीय जाण म्हातारे प्रत्येक तरान त्या मळ्यांत गेले. आनी सुजान्नाक सांगतात की तुमी सगळे वचून मोठव्यान सांगता वाचास. त्या सुवातेर सुजान्ना म्हणटा की त्या सुजानाक ते म्हणटात की तुवें आमच्या सांगता आज तुवें खर्च करूंक जाय. लैंगीक संबंध जोडूंक जाय. ताका सुजान्ना म्हणटा की हांव म्हज्या देवाचे पाता करिना. हे उत्तर प्रायचे व्यक्ती म्हणटात की जर तुवें करिना जाल्यार आमी प्रत्येक गांवालाय फोर्साक सांगतले. हांव गांवच्या लोकांलाय फोर्साक सांगतले. हांव ते म्हणटा की आज हांवें जर पाता केल्ले वय जाल्यार
हांव वाचताली म्हज्या देवातान विंगड जाताली जाल्यार पातां करिनातल्या जाल्यार हांव आजचे ताण मरणाची शिक्षा अनुभव करूंक जाय. सडनली ताणें निर्धार केलो की हांव मरोंक जालें तयार आसा, हांव तुमच्या पातां करिना. ताणें व्हडल्यान बोबो मारून म्हणलें की सुजान्ना कोणाय सांगाता ह्या मोळ्यान कितें करता म्हणून. आमी मुखार पळयला म्हणून सगळो लोक जमा जालो आनी सुजानाक मरणाची शिक्षा फावो जाली. तेन्ना पळया म्हज्या मोगाचें न्हू डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 42 पळया आमी. तेन्ना सुजानान व्हडल्यान बोब मारून म्हळें सस्ताच्या देवा सगळे गूढ तूं जाणाय आनी सगळे वस्तू घडच्या आदीस तूं ते वळखता सगळे गूढ तूं जाणाय. ही बहीण म्हणा लागली की आज सगळे तो कळीत आसा सोम्या, आज कितें आसा म्हज्या जिवितांत कश्ट, हांव कितें आख्या गांवांत रावलां, कितले समस्या जाणाय. थोड्या दिसाक म्हाका वास जाय, देवान सोड घालूंक आसना. हांगा सुजाना म्हणटा परत 42 वाचचे आमी. तेन्ना सर्वेस सुजानान व्हडल्यान बोब मारून म्हळें सस्ताच्या देवा सगळे गूढ तूं जाणाय, सगळे गूढ तूं जाणाय आनी सगळे वस्तू घडचे आदीस तूं ते वळखताय. ह्या मनशांनी म्हजे विरुद्ध फोटकिरी साक सांगला म्हूण तूं जाणाय. ताणी म्हजे आरोप घालून सांगला ते कांयच हांवें करूंक ना म्हूण तुका कळीत आसा. तरी हांवें आतां मरोंक जाय की वन वर्ड, हांवें तरी मरोंक जाय की. जर तुजी कशी आसणार हांव तयार आसा. देवान तो पॉयंट पिकअप करून घेतलो आनी म्हळ्यार सुजान्ना त्यो मरचे नाका. दानियला भितर आसता एक पवित्र आत्म्यान जाग येयलें. दानियल म्हणलो भुरगो त्या स्वता नितीदाराच्या मदीं उबे रावलो, नीत करून दिली. सुजाना वाचलें. सुजाना कोणें नांव पाड केल्लें तांकां दोगांयकी मरणाची शिक्षा फावो जाली. म्हज्या मोगाचें न्हू आज तुमच्या उद्याक कान दितलो जेजू. पळय सिराक चॅप्टर 1 वर्स 13 म्हणटा की सर्वेस्वरून भियोन चलतल्यांक शेवटी बरेपण लाभतले, ताच्या मरणाच्या दिसा लेगून ताचेर आशिर्वाद पडटलो. सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांक शेवटी बरेपण लाभतले. ह्या भयणीक बरेपण लाभले. म्हज्या मोगाचें न्हू ते समस्येंतल्यान सुटका मेळ्ळी, इमिग्रेशनांत वाचूंक मेळ्ळी. सुजान्नाक सगळ्या लोकांक नांव पाड जालें. तातूंत हर एकला जावन हायेस्ट रितीन तिका देवान उंच उबारलें. तसो जेजू ह्या शुक्राच्या दिसा तुका आनी म्हाका आशिर्वादीत करतलो. देव बिरांतीन चलया, पवित्रपणान जियोवया, रागातावन मोसरातावन हांकारातावन गर्वातावन आमी सुटका जावन येवया. सोमयेच्या सांगाता एक जावन रावया. आमच्या दोळ्या आमी दांबया, आमचो हात जाता आमच्या काळजा दवरया आनी मागया वेळार सोमया जेजू आज आमी तुजेले परतून मागता. सोमया सुजान्ना वाचयल्ल्या देवा आज आमची काकूत कर. आमचे विरुद्ध कोणें फोर्साक सांगला जावं फ्रो, आमकां कोणें जैलांत घाला जावं फ्रो, आज कोर्टांत उबें केला जावं फ्रो, तुका सगळें कळीत आसा जेजू. सगळें तुका कळीत आसा जेजू. तूं विस्वासी जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांक राखून आसाय आनी सांबाळून आसाय. तुज्या भुरग्यांचे तूं नदर लावन आसाय. सगळ्या बंदकडींतल्यान आमकां सुटका लाभय जेजू. आज कोण ऑपरेशन आसा, कोण हॉस्पिटलाक कश्ट जातात, तांचे गाय पेकाना जेजू तांकां आपोड तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू. तुजी गूण तुजी सकत तांच्या कुडीच्या विश्व्यांनी वळोवन दी जेजू. तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू. तुज्या रक्तान नितळ कर. तुज्या रक्तान नितळ कर. हाता घाली कामां पावता पळय तुजी कृपा हर एकल्या जितो वळोवन दी म्हणून तुज्या परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान हांवें अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे नोव्हेंबरच्या 28 डिसेंबरच्या 1 तारीख पर्यंत होली फॅमिली कॅथिड्रल कुवेट त्या सुवातेर आमची रिट्रीट आसतली. येदोळ तुमकां अनाउन्स केला आद्वेंता. म्हज्या मोगाचें न्हू क्रिस्ताच्या जल्माच्या दिसाची परब आमी आचरण करता आसतना आमी तयारी करया आमच्या आत्म्याची. ह्या 4 दीस रिट्रीट सुखान आसतना त्या सुद्दां बस अरेंज केला. तुमकां थंय ते फोन नंबर आसात, कॉन्टॅक्ट करा. येया 4 दीस सोम्याच्या अग्नीत मोगाक अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा नोव्हेंबरच्या 27 डिसेंबरच्या 24 पर्यंत आमचे उपास आसा. कोणी ह्या फास्टींग ग्रुपात जॉईन जायची म्हूण तुमकां मन आसा जाल्यार 8976525405 ह्या नंबराक तुम्ही कॉन्टॅक्ट करा. व्हॉट्सअप नंबर तुम्ही मेसेज करा.
कितलेच फास्टींग करता खंयच्या दिसा फास्टींग करता म्हूण मेसेज करा आनी दुसरें कांय आनी तूं घाली नाका तर फोन करिनाका तर कांय घालनाका खाली फास्टींग असो वॉट्सअप नंबर तुमचे सगळे नांव आमी तुजें नांव खंयचे दिसा हे घाल तुजें नांव आमी स्टोर करता आमच्या फास्टिंगान तुमचे थंय मागता तुमकां जेजू कृपा दिवं दी बळ दिवं दी सकत दिवं दी डिसेंबराच्या 4 तावन 8 तारीख पर्यंत सेक्रेटरी कॅथोलिक चर्च मनामा म्हणला स्वतः बॅरिनांत ही आमची 5 दिसाची रिट्रीट आसा ही आद्वेंताची तयार आहे पळया 4 तारखेर सांजे 5:30 तावन 7:30 5 आनी 6 आनी 7 तारखेर सांजे 7 तावन 9 8 तारखेर डिसेंबराच्या सांजे 7 तावन राती 2 वरां पर्यंत भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडेस्तांक कश्ट नासल्या जण एकल्या बाबतींत विशेष मागणे म्हज्या मगाच्या न्हू ह्या दिसांनी जायती राटावळी आसा कंटिन्यू बिजी आसा तुमच्या मागण्याचो म्हाका आदार कित्याक आमचे रेसिडेंस रिट्रीट चालू आसा रेसिडेंस जर सुरू जाला त्याच राती म्हाका कुवेट वचूंक थंय रिट्रीट दिवंक परतून ब्रह्मावर येवंक परतून बॅरीन वचूंक त्या खातीर म्हज्या मगाच्या न्हू तुमचे मागणे आमच्या सांगता कंटिन्यू आसूं दी आमी कंटिन्यू तुमचे ते मागतले आशीर्वादित करून दितो जेजू तुमकां जण एकल्या परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. My name is Vanisha Mulia, residing in Dubai. I apologize for the delay in giving this testimony. In first week of August, I suddenly had numbness in my left breast and also severe pain. I went to many doctors, but nobody could find the cause for it. The doctors kept on recommending specialists, but all in vain. I was really tired visiting so many clinics. I sent a petition to Divine Mercy team and they assured me of prayers. Just within 2 days, the numbness was completely cured and I didn't have any pain after that. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus, for performing such a big miracle in my life. The second testimony is about my son, Kyler. He had 104 fever with chills on the 11th of November. And his fever wouldn't come down also after taking medicines. We were very scared as influenza is in the air nowadays. I put a petition to Brother Prakash and I was asked to repeat the word of God, Jeremiah 33:6. When we went to the clinic, they asked us to do the influenza swab test and the insurance rejected the request twice. I kept praying to Divine Mercy and when the clinic put the request 3rd time, they approved it. In the evening, Kyler's temperature again went to 104, so we rushed him to the emergency, where my husband and me kept our hands on his head and continuously repeated the word of God. For 24 hours, he was down with fever. On 12th night, he was healed, and fever didn't come back. Thank you, Jesus, for performing such big miracle and healing my son. All praise and glory to the Lord. Also, his influenza test was negative. Praise you, Lord. Thank you, Brother Prakash and the entire team of Divine Mercy for praying for us selflessly and bringing us closer to Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. I am Edna and I want to give 3 testimonies. Firstly, for my son who had fever which was not coming down the whole night in spite of medication. So I sent for a prayer request and word of God which I kept repeating. My son's fever came down and he was fine. In the month of Feb, my husband had some ear problem due to which he was unable to sleep at night for nearly 15 days. Again, I sent for a prayer request and the word of God. Thirdly, I was having fibroid problems from last 5 years, so I was advised hysterectomy. I and my family continuously repeated the word of God and we were healed. I praise and thank God Almighty for healing my son, my husband, and for my successful surgery. I also thank Brother Prakash and his team for their continuous prayer. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विनुता
हांव चिकमंगळूरतान उलयता आसा. पयल्यान हांव दानिया देवाक काळजांतून अर्गान दिता. हांव म्हजी तर टेस्टिमनी दिवंक आशेता. 1 म्हयनो पयलीं म्हाका बरो पोटान दूख आनी हाय फिवर आसलो. हांवें डॉक्टरा कडेन घेताना ताणें म्हाका युरीन टेस्ट आनी स्कॅन करूंक सजेस्ट केलें. आनी स्कॅनिंगार लेफ्ट किडनींत एक स्टोन आसा म्हणून रिपोर्ट आयलो. आनी युरीन टेस्टांत युरीन इन्फेक्शन जालां म्हणून रिपोर्ट आयलो. डॉक्टरान म्हाका बरो एंटीबायोटिक्स गुळये दिली. आनी हांवें ते काणी घेताना म्हाका म्हजें इन्फेक्शन चडच जातालें. त्या दाडा हांवें ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक एक पेटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव ते केदाळे रिपीट करनासतली. आतां हांव कंप्लीट जावन हुशार जालां. इतलो व्हडलो आजप केला दानिया देवाक हांव काळजांतून अर्गान दितां. आनी म्हजे खातीर मागुल्ला डिवायन मर्सी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आनी सर्व याजकांक आनी म्हज्या कुटुंबाच्या 6 जाणांक हांव काळजांतून अर्गान दितां आनी तांकां देव बरें करून दी म्हणून मागतां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. Hello, I would like to share a testimony about my husband. I had requested for prayers and word of God when my husband injured his leg by playing. We were afraid he might require a surgery as he felt something cracked in his calf muscle when he was hit. He was not able to walk. There was a lot of swelling and he had a lot of pain. We were given the word of God, Psalm 30 verse 2, which I kept repeating multiple times a day, especially while applying the gel and the ice pack. Within a week, he started feeling better and the pain and the swelling subsided. In another 10 days, he was able to walk completely normal as before. All praise and thanks to our Lord, as we did not need to visit the doctor at all. I would also like to share that there have been many instances where I have felt and experienced Jesus' presence and guidance in my life. He has delivered and kept us safe in times of all kinds of trouble. I want to thank Brother Prakash and team for helping me and my family come closer to our Father and Jesus, and also helping us understand and believe in God's word more than ever. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.